पेडणे तालुक्यातल्या चांदेल, हासापूर, हळणतळण आणि कासारवेर्णे या 3 पंचायत वेंचणुकेचे मतदान शुक्रारा 9 डिसेंबराक म्हणजे आयज जाता। निकाल आयतारा 11 डिसेंबराक सकाळी 10 मेरेन जाहीर जातलो। संत सैरोबानाथ आंबिये महाविद्यालयाच्या सभाघरात मतां मेजतले। पळयात पुराय बातमी। ज्या 3 पंचायतीचे इलेक्शन रावल्ले पेडणे ते हळणतळण, चांदेल, हासापूर आणि कासारवेर्णे ते इलेक्शन आयज जाता आणि बरो जोर आसा। आतापर्यंत 29-30% हे वोटींग जाल्लेलें आसा आणि हांगासर पळय सारकें हांगासर 3 बूथ आसा जे हळणतळणचे आसा ते एका जाग्यार तीन बूथ एकाच जाग्यार आसा आणि तीनय बुथाचे सगळे जे कॅन्डिडेट आसा ते एकाच जाग्यार आसा आणि तेंच्यांनी दाखोवन दिला की आमकां तशें इलेक्शन हे इलेक्शन एक टेस्ट आसतली। कोणूय आसूं तो कोणी निवडून येयलो जाल्यार आपलोच आसतलो, कोणाचे कोणा बरोबर वाद ना आणि सगळे कॅन्डिडेट एका जाग्यार बरे गुणे गोविंदान नांदता अशें हें पयलें चित्र पळोवपाक मेळटा। कारण इलेक्शन म्हटलें काय कोणूय अशें आसता की ना तो आपलो रायवल, पण हांगा तशें ना, सगळे कॅन्डिडेट एका जाग्यार सगळे आसा, मेळोन मिसळून आसा। एकंदरीत इलेक्शन शांततेन चाललेलें आसा आणि शक्यतो हांगा न्हू सगळे आमचे कॅन्डिडेट पण एकच आहात, एकत्र सगळे एकत्र सगळे आहात आणि फाल्यां जे 11 तारखेक कावंटींग जातालें तेन्ना कोणाचो भेदभाव कितेंच नासतलो, फक्त ही स्पर्धा आसा। हे स्पर्धेत हे आमचे सगळे कॅन्डिडेट आज उतरले स्पर्धेत म्हणून उतरलेले आसा आणि गावात एकतेन ह्या फुडें सुद्दां सगळे फोटो येतलो फाल्यां हांव सेकंड टायम परत रावले इलेक्शनाक आणि जी माझी कामां आहा पळय ती पळोवन लोकांनी म्हाका खरोच हें दिलां की तूं परत आमकां जाय येयल्ली म्हणून। आणि थोडीशी कामां म्हाजी पेंडींग आहा ती म्हाका करूंक जाय आणि चड म्हणजे म्हाजें हें आहा आमच्या गांवान मसुड्डे अशी हें ना लोकांक लागून ती म्हाका एक हें करपाचें, कित्याक खुबशे हाल जाता आमचे एक पावसान म्हण आनी कितें म्हण, तशें म्हाका ती एक म्हाजी इच्छा आहा म्हणून हांव चडान चड तेका लागून हें केलें हांवें। आणि म्हाजें पंचायतीचें काम एक उरलें ते हांव हँडिक्रॅफ्ट भुरग्याचो दिपेश नायकाचो फादर बापूय उलयता। तितले ह्या वर्सांक 50-60-70 कॉला येयले जाल्यार कोणूच खंयच्या हेणी काम करूंक ना आमचें, सगळ्यांच्या पांयां सुद्दां पडलो हांव वचून। दिपेशा खातीर एका 33 वर्सां जालीं कोणूच काम करपाक मागना, कितें शिकला तो? म्हणून आमी SSC पास आहा म्हणून आमी ताका पंचायतीत देवयलो, कित्याक त्याच्या वचून तरी काम जातलें अशें म्हाजी इच्छा आहा। म्हणजे स्वतःचें काम जावचे खातीर तुमी देवयले? स्वताचें काम न्हू, लोकांचें आमकां करपाचें आहा सगळ्यांचें। पंचायत म्हणजे भितर कितें काम आहा, कोणाचें कितें कितें येयल्लें आसा आपले हें विकास करपाची कामां ती आमी करतले। कसो मेळटा सपोर्ट ताका? सगळ्या लोकांनी सपोर्ट केलो वाड्या वयल्यान। हे वॉर्ड नंबर 3 जो वाड्यार आमच्या सगळ्या लोकांनी सपोर्ट केलो आणि 227 वॉर्ड आहा, सगळ्या लोकांनी सपोर्ट करून ताका दवरला। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर।